आज सकाळी भरपूर पावस पडिल्ल्या कारणान जे प्रत्येक वर्सा घडटा ते परत एकदा घडलें. साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या भायर भरपूर उदक जावन फ्लडिंग जावन लोकांक भरपूर इनकन्व्हिनियन्स जाले. स्पेशली तांचे जे पेशंट्स जे येतात तांचे फॅमिलीज जे येतात तांकां भरपूर त्रास जाले. तो व्हिडिओ हांवें म्हज्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर घाला आनीक भारताचे जे मिनिस्टर फॉर रोड ट्रान्सपोर्ट अँड हायवेज आसा बाब नितीन गडकरी तांकां हांवें तातूंत टॅगूय बी केला. हांव तांचे कडेन मागता की आज तांची जी गोवा व्हिजीट आसा तांच्यांनी हांगा येवन हें एकदां इन्स्पेक्ट करचें आनी लोकांची कशी हाल जाता ती मातशी पळोवची आनी आमकां एक बरें सोल्युशन हाचेर दिवचें. तशेंच आज आनी एक वायट गजाल घडली म्हणटी मडगांव मार्केटान ज्या जाग्याचेर सगळे आमचे मडगांवकार असतात थंय एका बिल्डिंगेचो पोर्शन कोसळून पडलो. तरी लकीली कोणाक कांय जावं ना पूण थोड्यो गाडयो डॅमेज जाल्यो. आनी हांव आमदाराचो आत्तां स्टेटमेंट पळयतालो जेन्ना आमच्या प्रेस भवन तांकां विचारलें तेन्ना तो सांगता की थंय कितें ब्रेकर लावपा जाय कटर लावपा जाय आनी एक कॉन्ट्रॅक्टर दिता म्हणटा तो हेल्प करतलो म्हणटा. जाल्यार हातूंत डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो रोल कितें? पयरूच जेन्ना एक इन्सिडंट जालो रावणफोंड ब्रिजाचेर तेन्ना हांवें सांगिल्लें की डिझास्टर मॅनेजमेंट हॅज फेल्ड म्हणून आनी टुडे अवर एमएलए डिफेक्टर एमएलए ऑफ मारगांव हॅज प्रूव्ड की डिझास्टर मॅनेजमेंट हॅज फेल्ड म्हणून. कित्याक तो तातूंत भितर कोणाक इन्वॉल्वूच करूं ना ताणें. हांव आनी एक तांकां याद करून दिवपाक सोदता की हे जे अनसेफ बिल्डिंगेचो इश्यू आसा तो कितलीशीं वर्सां जालीं चल्ला जाल्यार ताजेर सोल्युशन तांच्यांनी कितें काडलें काय ते अजून आसा तशें आसा मागीर पळोवया. हांव तांचे कडेन मागता की बाबा इट इज हाय टायम ही शूड टेक रिटायरमेंट. कित्याक हातूंत भितर ह्या इन्सिडंटान टोटल रिस्पॉन्सिबल हांव तांकांच मानता जो मडगांवचो डिफेक्टर आमदार आसा ताजे काउन्सिलर्स ताजी म्युनिसिपालिटी आनी जे बाकीचे ऑथॉरिटीज आसा तांकां हांव टोटल रिस्पॉन्सिबल मानता ह्या इन्सिडंटा खातीर. आनी हांव आमदाराक सांगपाक सोदता की ताणें आतां रिटायरमेंट घेवपाक जाय कित्याक की ताजो पयल्या भितर मेंटल बॅलन्स हालिल्ले कडेन आसा. आनी जर तो रिटायरमेंट घेना आनी अशेंच जर हें चालू उरलें जाल्यार एक दीस असो येतलो की सगळें मडगांव तुटून पडटलें आनी आमी कांयच करपाक शकपाना.